हांव फ्रांसीस ब्रॅगांजा फिशरमॅन। आज आमकां दोयऱ्या गेल्याक एक नुस्तें मेळना, कित्याक ही एलईडी लायट घालून आख्या नुस्तें काबार गेला आनी आमी एलईडी लायटी लागून जायते झुजले। जायते म्हळ्यार आमी उण्या मू 200 दीस सुमार फिशरी गेले। फिशरीन आमकां कांय एक्शन घेयलें ना, चेअरमॅनान कांय एक्शन घेवं ना, कित्याक आमोसून गेले जाल्यार अशें ती सांगताली कांय प्रॉब्लेम ना, हें ना म्हण। आतां नुस्त्या मेळपाचें मेन नुस्तें आसलो बांगडो, आतां बांगड्याचें नांवूच ना। आतां गेले जाल्यार हाली हिंगा नुस्तें मारून गेले जाल्यार आमी हाली येताय, एक पावट देखून नुस्तें मेळना। आमगे वर्कर आहाय, मानाय आहाय, मानाय कितें घातले, आमगे भुरगीं आहाय, भुरग्यां कितें घातले। आमी एक सिजनाक जोडटाले ते आमी आख्खे वर्स आमी आमगे फॅमिली सांगात आमी काडटाले। हे पाटी आमकां ते कांय ना, आमगे लॉस जाले। आमगे कोणा रीण काडून आतां मानाय आमी घर धाडले, आमकां पयशे नाय। आतां गेले जाल्यार ते एक पावट देखून नुस्तें मेळना जाल्यार कसो फायदो। ही एलईडी लायटी लागून सगळें नुस्तें काबार केलां। ही शर्मिला आहा ती एलईडी लायटी लागून जो कोण म्हणटा तेका मेन आहा तो माफिया आहा तो जो कोण, तेका सपोर्ट करपा लागून ही आख्खी फिशरी तेजे ताब्यात केलोली आहा। हांव ते सीएमा सांगूंक सोदता, तुरंत हे पोस्टार काडल्या ते सस्पेंड करचे, आख्खे जॉब हुंचे पोस्टार आसले ते काडून ते उडोवचे। ते हेचे आमकां बारीक नुस्तेकारां सामके तेणें काबार केल्या आनी बारीक नुस्तेकार मागता सीएमा कडेन ते जाता तितले ते एलईडी लायट बंद करची। ही एलईडी लायटी लागून आख्खे नुस्तें काबार जालां आनी आमी बारीक नुस्तेकार आहाय ते आख्खे काबार जावन ते रस्त्यार भोंवताय। एक आमचे कितें मोटवले म्हण आमकां पयशे ना कितें घातोन म्हण कोणा कांय ना आमचे लागीं, तेका लागून सीएमा लागून वता हेचे कडक एक्शन घेवचे हेचे। आज हांव आमील सोजा फिशरमॅन वेलसांवचो। आयज हांव सांगोंक सोदतां म्हणजे जी फिशरी डायरेक्टर आसली 2016 आमी एजिटेशन केल्लें एलईडी बंद करपाक, पूण तेन आमचेर लाठीचार्ज करून आमगे बायलांक आनी सगळे दादल्यांक मार घालून अजून ती केस चलता। पूण ते 2016 सावन कायदो आसलो, पूण ही कायदो पाड नासली। ही कायदो पाड नासतना आयज दर्या नुस्त्याक सारकें कमी जायत गेलां। दर्या नुस्त्याक ना, बोटकारूय आयज भोवन पेट्रोल वेस्ट करून येताय आनी आमी वयताय पेट्रोल वेस्ट करून येताय। पूण हे आज सगळी इतली वर्सां हे गव्हर्मेंटान हे लोकांचें कांय चिंतूंक ना। ओतेन सलमिलान लोकांक कांय चिंत नासतना एलईडी फूल स्विंग उजार कोन करपाक दिन त्या बारा आमची मनशांनी एलईडी लायट घालून आहलो बोट 2 नाण तांकां गव्हर्मेंटाक दिलें, पूण कांयच फायन ना तांकां। थोडेशे फायन मारले सोडले आनी सदांच फूल स्विंग हे एलईडी चलतालें आनी आतांय चोरयां थोडें चलता म्हूण आयकलां। ताका लागून ऑनरेबल हायकोर्टाक हांव मागतां तांकां जनरेटर दिवचे न्हू आनीकूय हे आमगे नुस्तें काबार जातलें आनी 5 वर्स देखून नरबे सगली बोट एंकरां आहल्यो ते भाशेन बोट्यो एंकरां पडटल्यो आनी सगळे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहाय तेवूय काबार जावन तेवूय तेंगेले धंदे उबोच पडटले। त्या पासत हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन ते सारकी फूल ते इन्क्वायरी करची। इतली वर्सां हे सगळे लोकांक त्रास केले ते आनी ते इन्व्हेस्टिगेशन करची म्हूण हांव मागतां। आनी ते सस्पेन्स केली न्हू, ट्रान्सफर केली न्हू, ते सारकी सगळे पोस्टांतली सस्पेन्स करची म्हूण मागतां।